आमच्या सगळ्या म्हापशेच्या पत्रकार भावांक, प्रिंट मिडिया आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडिया हांचे हांव स्वागत करता. आज आमी पत्रकार परिशद SIRचेर घेवपाचे आसा. तत्पूर्वी आमी आमचे जे पॅनल बसला हांगा तांची वळख करून दितात. निमाणे सुवातेर जे बसल्यात ते उदय पार्सेकर उदय मालदार, ते पारशे गांवांचे आणि थंयचे ते एक एक्टिविस्ट म्हणून काम करतात, तसेच समाजसेवी. कुशीन बसल्यात ते ताजे कुशीन बसल्यात ते सतीश मोरे, म्हापशाक लागून काम करतात एज ए सोशल एक्टिविस्ट आणि समाजसेवक. आमचे आसात बाब शंकर पोळजी, जे गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज तशेंच समाजसेवक आनी एक्टिविस्ट म्हणून काम करतात. आमचे कुशीन आहात ते बाब संजय बर्डे, जे बोडगेश्वर शेतकरी संघाचे अध्यक्ष आसात. आणि हांव स्वता दीपेश नायक, गोवा पळोवणूकार संघर्ष समितीचो समन्वयक. सर, मिस्टर प्रमोद सावंत, चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा, तूं एका वर्सा पयलीं सांगलेले 2027 आपूण 27 सीट हाडटलो म्हणून. हे कंपल्सरी हाडटलो म्हणून. आयज आमकां डावट मारता. तूं जे आयज सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडसून नवें जे हाडलेलें आसा, स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन जे हाडलेलें आसा, हितूनसून आमकां डावट मारता की 2027 हे 27 सीट तुजे येतले, हे ह्या पद्दतीन येतले. ताका लागून आमी प्रेस एड्रेस करपाक फुडें सरलेले आसा की जे गोंयान जे कितें चालू आसा, हे दुसऱ्या स्टेटीन जे चालू आहा तें आमकां नाका. गोंयान जे आदी पासून इलेक्शन जे कंडक्ट करताले त्याच पद्दतीन आमकां हे मोठी इलेक्शन कंडक्ट केलेली जाय. आतां मेन येता जे BLO जे आसा, अंडर मामलेदाराच्या अंडर जे काम करतात, म्हाका तेंचेर 100% डावट आसा. आनी म्हाजे कडेन प्रूफ आसा. हे सरकारानसून जे काम करतात न्हू, हे BJPक लागून काम करतात. हे डुप्लिकेट रेजिडन्स सर्टिफिकेट दितात अंडर मामलेदाराच्या अंडर हे डुप्लिकेट डॉक्युमेंट तयार करतात. तितूनसून आमकां दुबाव मारतात. हांव उलयतां कित्याक लागून जर सरकाराक आनी मामलेदाराक जर अशें जर उलयलां जाल्यार खंयच्याय मामलेदारान म्हाका आपोवपाचें आनी तूं आमचें एलिगेशन घालता कित्याक लागून काय म्हणून. कापास्ताद आहा प्रमोद सावंताक, नोटीस काड. कापास्ताद तुका जर आसा न्हू मिस्टर प्रमोद सावंत, तूं नोटीस काड. तुजे मामलेदार डुप्लिकेट पेपर तयार करतात, गोंयान रेजिडन्स सर्टिफिकेट दिता. ह्या आदाराचेर आतां हांव BLOचेर येता. BLO जे गोंयान जे काम करतात न्ही, काल तेंच्यांनी फॉर्मां हाडून आमच्या घरा कडेन दिली. प्रत्येक म्हापशेकारांच्या घरा हाडून फॉर्मां दिली. घरान जे मनीस जे आसा, सकाळी भायर सरतात, रातचे घरा कडेन येतात. आनी काही लोकांनी आपल्या घराच्या कुशीक बिराड म्हणजे कितें रेंटाक दिलेली आसा. काही लोकांची फ्लॅटां सुद्दां भाड्याक दिलेली आसा. घराचो ओनर सगळे अशें म्हणिना हांव, कोणी वायट धरपाचें ना. घरान जो ओनर जो आसा न्हू, तेजे कडेन फॉर्म गेल्या उपरांत घरान जर कोण रावता बिराड सायडीक, तेजें नांव सुद्दां त्या फॉर्माचेर इन्क्लूड जाल्लेलें आसा. 10 वर्सां पयलीं किंवा 15 वर्सां पयलीं जर तेजें नांव इन्क्लूड जाल्लेलें आसा आनी तो जर बिराडकार जर घरान जर ना, तो खंय गेला, हे सरकारान पयलीं फायंड आउट करपाक जाय. आमी सांगता कितें हे मुद्दम की पंचायत एरियेन आमी सहज आयडेंटिफाय करूं शकता. कितें म्हणून की हे पंचायत एरियेक म्हणटकूच एका पंचायतीन धाकटुले वॉर्ड आसता, 700 मतां 800 मतां आसता. आनी म्युनिसिपालिटी एरियेन मतां ही सुबेज आसता. ताका लागून पंचायत एरियेन वायज आमी आयडेंटिफाय करूं शकता. कित्याक गांवचे लोक सांगू शकता की ह्या घरान बिराडाक जो मनीस आहा तो आयज हांगा ना. पूण म्युनिसिपालिटी एरियेन कितें जालां, म्युनिसिपालिटी एरियेन BLO जो आसा, फॉर एग्जांपल हांव खोर्ली म्हापसा रावता. आमच्या वॉर्डाक कमीत कमी 1200-1400 मतां आसा. आमकां खबर आसा जेन्ना आमी जे घरान जेन्ना सोदपाक जेन्ना वयता, 1200 मतांचो सोदपाक जर गेलो, तो मनीस तो अवेलेबल नासता. तो मनीस हो वॉर्ड मेंबर हेका कसो मेळटा, BLO कसो मेळटा. BLO जर घरान जर फॉर्म दिले भरून, हाऊस ओनर जर आसा घराचो आनी तेज्या घरान जर एक 15 मतां जर आसा तेज्या घरान, आनी तेज्या कुशीक बिराडाक आनी 15 जर मतां जर आसा, ते मनीस हांगा रावना. ते मतां 15 वर्सां पयलीं रजिस्टर जाल्लेले आसा. आनी इलेक्शनाच्या आदले दिसा ते येता. इलेक्शनाच्या आदले दिसा येता. ती 200-300 मतां प्रत्येक वॉर्डाक सरप्लस जाता. म्हणून आमी कितें केलां, आयज मामलेदार ऑफ बार्देजाक एक मेमोरंडम व्हरोन दिला. तो मामलेदार मेळोंक ना, भितर इनवॉर्डाक केला. आनी भितर मेन्शन कितें केलेलें आसा की जे BLO गोंयान जे काम करतात, हे आमचे गोंयचे पूत, तांकां हांव रिक्वेस्ट करता, तुमी सरकाराचेर प्रेशर जावन कोणी सांगलें घरान जर मनीस जर ना आनी तो खंय जर गेला आनी हाऊस घरातलो ओनर तेणी बिराडाक जर कोणाक दिला आनी तेजे कडेन फॉर्म दिले
आनी तेंच्या जो कोण भायर जो मनीस आहा तेजी सिग्नेचर तेंच्यांनी मारली कित्याक लागून बिएलओ वयतलो फॉर्म दितलो तो फॉर्मार कोणाचे फोटो लायतलो आनी म्हणटलो हाऊस बंदर म्हणटलो आपूण तेका रेडी करून घेतला तेजी सिग्नेचर घेतल्या पूण तेका लागून बिएलओ कडेन आमी कितें मागला गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कडेन मामलेदारा कडेन की बिएलओन एक एफिडेविट दिवपाक जाय हांव मना पासून सांगता कित्याक लागून बिएलओन जर एफिडेविट जर दिली भितर मेन्शन जातले कितें म्हणून की बिएलओचे एफिडेविट अशें मेन्शन जाल्लेले जाय की हांव त्या घरान गेलो त्या घरान आयडेंटिफाय हो मनीस केलो तेजी फेस पयली तेजो फोटो आपूण लायलो म्हाजे समोर तेणी सही मारली म्हणून हे जाल्लेले जाय आनी आतां हे जावचें ना कित्याक लागून ह्या सरकारान आतां ऑलरेडी चीफ इलेक्टोरल आहा गोंयचो कमिशनर इलेक्शन कमिशनर गोंयचो जो आहा गोवा स्टेटीचो पळयता तो सांगता आमकां पयर आमी जेन्ना तेका पर्सनली आमी मेळपाक गेल्ले सगळे जाण तो सांगता जवळ जवळ 4.5 लाख ऑलरेडी फॉर्मां तेजे कडेन पावलेली आसा आमकां डुबा मारलो कित्याक लागून 4.5 लाख फॉर्मां जर तेजे कडेन ऑलरेडी पावली आनी गोंयचे वोटर्स 12 लाख आसा पळय आयकून घ्या अजून पावपाची आसा गोंयचे एका घरान जर 4 जर एवरेज जर काडली जर 4 चौक 16 कितली मतां जाली तुमी सांगा 16 लाख जाली मरे सो आमकां दुबाव कित्याक लागून मारता जर 4.5 लाख जर फॉर्मां ऑलरेडी सरकारा कडेन पावल्या एक बीजेपी पार्टी अशी आसा तेंचे बूथ लेवल काम करता ते आपले बिएलओ घेवन आनी पीएलए घेवन पार्टीचे मनीस घेवन वचून ते करू शकता हे म्हणजे आमकां कितें बीजेपीन ऑलरेडी प्लॅन केलेलो आसा तेंच्यांनी ऑलरेडी फॉर्मां ऑलरेडी धाडलेली आसा आनी तेनुसा ऑपोजिशन जेन्ना पार्टी चीफ इलेक्टोरला कडेन गेल्ले तेन्ना ऑपोजिशन पार्टीन सांगलेलें की बिएलओ कडेन आमी वयतले म्हणून आयज म्हापसा मतदारसंघात ऑपोजिशन पार्टी काँग्रेस आसा तेजे बूथ कितले बांदलेले आसा आयज खंयसरूच बूथ बांदलेले ना पूण तेंच्या बिएलओ वांगडा कोण गेले हो मोठो प्रश्न चिन्ह पडटा बिएलओ वांगडा जर वचोंक ना बिएलओ आपणाक जाय तसो काम करतलो पूण जे बिएलओ गोंयाक लागून जे काम करता तेंच्यांनी गोंयाक लागून ऑनेस्टली काम करपाक जाय भायले लोक जर हांगा ते घरान बिराडाक जर ना तर ते घरान बिराडाक ना म्हणून सांगूंक जाय ते फॉर्म आमकां पळोवपाक जाय आमी बिएलओक सांगता आनी मामलेदाराक सांगता ही फॉर्मां जी आसा न्हू सारकी आयडेंटिफाय प्रत्येक वाड्यावयले लोकांक वॉर्ड मेंबर किंवा आनी कोण आहा तेंकां घेवन ते घरान वचपाक जाय आनी आयडेंटिफाय करपाक जाय आमकां दुबाव मारता कित्याक लागून की जेन्ना चीफ इलेक्टोरलाक आमी सांगले तेजी एफिडेविट घेव म्हणून तो एफिडेविट घेवपाक फाटीं फुडें लागलो फाटल्या दिसांनी तुमकां खबर आसतली टॉप लेवलान जर सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या हेजेर गेलो राहुल गांधीजीन म्हटलेलें कितें की ही वोट चोरी जाता म्हणून राहुल गांधीक सांगले तेंच्यांनी तुमी एफिडेविट दिया म्हणून एफिडेविट मेन्शन करा की तुमी वोट चोरला म्हणून अशें बरोवन दी म्हणून सांगलें राहुल गांधीजी कडेन तुमी एफिडेविट मागता आमी जेन्ना एक एफिडेविट कोणाची मागली बिएलओची मागली ह्या बिएलओची एफिडेविट घेवपाक पयना कारण कितें हें आमकां कळपाक जाय बिएलओन एफिडेविट दिवपाचें आनी ऑपोजिशनचे पार्टी जे आसा गोंयांत तेंच्यांनी खंय तरी हितून रस घेवपाक जाय ऑपोजिशन पार्टी म्हणटा ती कितली आसा गोंयांत एक आम आदमी पार्टी आसा काँग्रेस आसा आनी आतां रिजर्व आरजी आसा एक ऑपोजिशन पार्टी आहा हे तेंचें काम आसलें आमकां खंय दिसत ना वचून बिएलओ वयतलो घरा कडेन ती फॉर्मां भरतले आनी हो जो डिफरंट जो आसतलो न्हू हो आमकां दुबाव मारता कित्याक लागून बिएलओन हे सिरियसली काम करपाक जाय आनी हे गोंयच्या लोकांक इलेक्शनचे फुडले जे जातले न्ही हितून फेअर आनी ट्रान्सपरन्सी आसपाक जाय हांव मागता गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कडेन की हो प्रेस आमी मुद्दम एड्रेस केल्ले आहा आनी दुसरी गजाल आमचे गोंयचे भाव भायले कंट्रीन कामाक आसा आमकां चीफ इलेक्टोरल कमिशनर आहा तेणी आमकां कितें सांगलें की गोंयचे लोक जर भायर आसा आनी तेजे 2002 जर नांव जर हांगा रजिस्टर जालां आनी तो जर आतां ना जाल्यार तेंच्यांनी सुद्दां ऑनलायन फॉर्मां सुद्दां भरले उपकारता असो तो सांगता आमी वेलकम करता कित्याक लागून गोंयचे पूत भायल्या कंट्रीन गेला कित्याक लागून गव्हर्मेंट ऑफ गोवा फेल जाल्लो आसा तांकां जॉबाक दिवपाक तांकां पयली प्रिफरन्स दिवपाक जाय ते कोणूय जावं हिंदू मुस्लीम कॅथलीक कोणूय जावं गोंयांत जल्मलेले भुरगे आनी तेंचें नांव जर तेंचे छापायचे पायचे मायेचें जर नांव लागलेलें आसा न्ही जाल्यार तांकां पयली प्रिफरन्स दिवपाचें आनी एक हांव सांगूं करता लास्टाक की म्हणून की चीफ इलेक्टोरल कमिशन आमकां कितें सांगता की भायलो मनीस गोंयांत 6 म्हयने रावले उपकारता आमकां हितून मातशें नोटेट करपाक जाय भायलो मनीस म्हणजे भायलो स्टेटींतलो मनीस गोंयांत जर येयलो रेजिडेन्शियल घेतले जाल्यार तेजें नांव काय हांगा तो घालूं शकता असो तो सांगता पूण हाजें आमी खंडन करता 6 म्हयने गोंयांत रावलो जाल्यार ताका ते म्हणटा इलेक्शनांत तेजें नांव इलेक्टोरल रोलाचें नांव घालपाक मेळटा हें कित्याक लागून
6 म्हयने जाल्या उपरांत नांव जर घातलें आनी थोड्या दिसांनी तो हांगासून गेलो, परत UPक गेलो, बिहाराक गेलो, कर्नाटकान गेलो किंवा महाराष्ट्रान गेलो, हांगासून परत तो दुसऱ्या इलेक्शनाक थंयसर परत तो आपलें नांव हाडटलो. हे आमकां जाल्लेलें जाता. गोंयांत जे वोटींग जे करता न्ही, हे गोंयकारांचे वॉर्ड मेंबराचें काम पळोवन, पंचायत म्युनिसिपालिटीचे कावन्सिलराचें काम पळोवन, MLAचें काम पळोवन हे वोट मारपाक जाय. हे इलेक्शनाच्या आदले दिसा प्रत्येक वॉर्डान 300 मतां एक गायब आसता, आदले दिसा येता आनी ते वोटींग करता. फॉर एक्झाम्पल, म्हापश्यान आमचे टोटल 20 वॉर्ड्स आहा, भितरले 2 आदोना मतदारसंघान आसा, बाकीचे आहा म्हापश्यान 18 आनी 300 वोट जे आसता नासतात, ते सोदून गेल्या घरा कडेन आसता. ते कित्याक लागून हे लोक हांव प्रश्न करता म्हापशेच्या. आनी 300 वोट्साचो डिफरंस जर येयलो 18 3 54 5400 मतां हो आमकां डिफरन्स येता. जो मनीस जर भायर जर आहा घरा पासून पयस जर आसा, ते घरान जर आयडेंटिफाय जर मेळना, बेराडाकूच थंयसर ना, तर आदले दिसा कशें येता ते? हे आमकां गव्हर्नमेंट ऑफ गोवान सांगपाचें. आनी मामलेदार रिटर्निंग ऑफिसर जे आसा, मामलेदाराक रिक्वेस्ट करता BLO कडल्यान ही एफिडेविट घेवपाक जाय की आपूण त्या घरान गेलो, इन्स्पेक्ट केलो, मनीस मेळ्ळो, एक एफिडेविट दी. आनी सर्टनली जर आमी त्या घरान गेले आनी मनीस जर मेळोंक ना आमकां, ताका BLO ह्या सस्पेंड न्हू, ताका कायमचो जॉबासून काडपाचो आनी मामलेदाराकूय काडपाचो. कित्याक लागून मामलेदाराचेर आमचो म्हणटा तो विश्वास ना आनी सरकाराचेर विश्वास ना. रिव्हिजन जे आसा न्ही, तेजेरसून मामलेदार ऑफ बार्देस किंवा मामलेदार ऑफ सत्तरी किंवा तिसवाडी हेंच्यांनी रेजिडेंट सर्टिफिकेट दिलेले आसा. तर एक मामलेदार ऑफ ऑल गोवा हांव तांकां प्रश्न करूंक करता ह्या माध्यमांतसून की तुमी आतां नोटिफिकेशन नवी काडलेली आसा, नवी नोटिफिकेशन, ही नोटिफिकेशन काडल्यानी ऑनलायन आसली, ती तेंच्यांनी ऑफलायन केल्या. ऑफलायन केल्या म्हणटकूच आयज प्रमोद सावंताक तलाट्याक घट धरून किंवा तेजे वांगडा हे मामलेदार ऑफिसांतले ऑफिसर तांकां घट धरून ऑफलायन म्हणटकूच ऑनलायन कांय दिसना. ऑनलायन बंद करपाचें प्रमोद सावंतान सांगपाचें. कित्याक मामलेदाराचेर सत्तरीच्या मामलेदाराचेर हांवें पोलीस कंप्लेंट केलेली आहा. फेक सर्टिफिकेट दिल्या, फेक सर्टिफिकेट मामलेदार ऑफ सत्तरी, मामलेदार ऑफ बार्देस तिसवाडीचे मेळपाचे आहा म्हाका. फेक सर्टिफिकेट स्कुलाचे एज्युकेशन लिव्हिंग सर्टिफिकेट फॉर्ज केलेली आहा. हांवें पोलीस कंप्लेंट केलेली आसा. आयज पासून सत्तरीच्या मामलेदाराचेर पोलीस इन्स्पेक्टरान आयज पासून ताका आपूण हाडूंक ना, म्हाका लेटर करूंक ना. जर प्रमोद सावंत सांगता नेटान इन्वेस्टिगेट करा म्हणून, मिस्टर प्रमोद सावंत तुज्या मामलेदाराचेर तुजो PI केन्ना ताका हाडून फॉर्ज केलेली सर्टिफिकेट मामलेदारान डिपार्टमेंटान केन्ना ताका हाडटलो? कापासतात आसा मिस्टर प्रमोद सावंत आनी सांगताय ऑनलायनाचे ऑफलायन केल्या. हेच कारणान कित्याक लागून गोंयच्या लोकांक कळचें ना. ऑफलायन केल्या उपरांत भितरल्या भितर हे सर्टिफिकेट रेजिडेंट सर्टिफिकेट दितले आनी अशीं नांवां इलेक्शनाचेर चडटलीं. ह्या प्रमोद सावंताक भंय आसा म्हणून तेणी ऑफलायन केलेली आसा. म्हणून हांव गोंयच्या लोकांक सांगता तुमी जागे जायात. कित्याक गव्हर्मेंटाचे ऑफिसर, हांव सगळेच आमचे गोंयचे ऑफिसर वायट म्हणिना, गोंयचे सगळेच मामलेदार वायट म्हणिना, गोंयचे BLO सगळे आमचे भुरगे वायट म्हणिना. हांव तांकां रिक्वेस्ट करता, तुमकां जर कोण प्रेशरायज जर करता आमकां गोंयकारांक सांगात तुमी, हो आमकां मामलेदार त्रास करता, तो मामलेदार त्रास करता. पूण भायले लोक जर ना न्हू, डुप्लिकेट डॉक्युमेंट करूं नाकात. कित्याक आयज तुमी तांकां संवय करतात. कित्याक लागून तांकां धंदो वाडपाक जाय, तेंची नांवां हांगा येयलेली जाय. आनी मिस्टर प्रमोद सावंत सांगता तुमी घरसुरी रजिस्टर करा रे म्हणून. मिस्टर प्रमोद सावंत, गोंयांत तूं घरसुरी रजिस्टर करूं शकना. हांव मागता गोंयकारांक ना, तेजे वांगडा MLA जितले सपोर्ट करता न्ही, हेजेर पयलीं आमकां तूं सांग. कापासतात आहा जाल्यार सत्तरीच्या मामलेदाराचेर पोलीस इन्स्पेक्टरान FIR करपाक जाय. म्हाजे कडेन डॉक्युमेंट आसा, गोंयकारांक दाखयता हांव ते डॉक्युमेंट. म्हाजे डॉक्युमेंट आसा, हातीन आसा म्हाजे कडेन. आनी कितें आनी खूब कितें आसा म्हणटा. हांव स्पेशल तेजी प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो आसा. मागता गोंयच्या लोकां कडेन मातसो हांव उलयता आसतना खूब उलयलो, मातसो तुमी मातशे लोकां पर्यंत ही मेसेज पावयात आनी गोंयाक लागून आमी काम करीत रावतले आनी हे लोकां समोर हाडून दवरीत रावतले. आयज ही SIR जी प्रेस घेतल्या तेतून हांव म्हाजें एक मत मांडपाक सोदतां. आतां पयरूच इलेक्शन कमिशनान बर्डे आनी आमची टीम जी आसली तेंच्यांनी मेमोरंडम सबमीट केला. आतां SIR करप म्हटल्यार फकाणाची कामां न्हू ती. आनी SIR ही घाई गडबडीन जावपाक शकना. तें मार्केटान गेलो, नुस्तें हाडलें आनी कडी केली तसली गजाल न्हू ही. दीस इज अ व्हेरी सिरियस मॅटर आनी वोटरांचो इशू हो. कोण लिगल वोटर कोण इलिगल वोटर तो सारको कळपाक जाय. आतां आमच्या वास्को एका BLOचेर कंप्लेंट जाल्या, तो खंय
फॉर्मां म्हाका तो दिना म्हणून. पूण आमी जेन्ना चवकशी केली की बाबा रे कित्याक इशू कितें, तर तो म्हणपाक लागलो ज्या घरान कोण ना न्हू, ज्या जाग्यार तीग जाण आहा थंय आपूण 3ूच जाणांक हें करतलो म्हणून. सो खंय ना खंय तरी घाई गडबडी दिसता. एल्वीस गोमसानूय हेचेर स्टेटमेंट केला, एक बियालो म्हणपाक लागलो पासपोर्ट कॉपी जाय पडटली म्हणून. सो आयज खंय ना खंय तरी पारदर्शकता ना, कितें ट्रान्सपरन्सी ना. सो मामलेदाराक हांव सांगपाक सोदतां, तूं बियालोंक परत तुजें आपय आनी कितें गायडलायन्स आहा ते तांकां सांग. तांकां गायडलायन्स खबर ना. ते आयज वयता खंयसरूय कोणाक दिवंक जाय तांकां फॉर्मां दिनात, नाका तांकां फॉर्मां दिता, प्रेशराचेर काम करता अशेंय आयकोंक येयलां. आनी तेंच्या बरोबर खंय आमदारांचे लोकूय आसतात खंय रुलींग पार्टीचे. ही चुकीची गजाल. जेन्ना SIR जाता न्हू, ते SIR जी आहा ती सिरियस दखल घेवन SIR जावपाक जाय. आनी म्हाज्या हिसपान जाल्यार आनी एक मेंबर भितून एड जावपाक जाय, तो वॉर्ड कावन्सिलर. ते वॉर्ड कावन्सिलराक आनी पंच मेंबराक खबर आसता की बाबा त्या वॉर्डान कितले वोट आसा आनी कोण कोण खंय खंय आहा ते ताका एक्झॅक्ट खबर आसता आनी ताका त्या वॉर्डाची नॉलेज आसता. सो SIR जेन्ना तूं करतलो तेन्ना ते वॉर्ड कावन्सिलराक नाल्यार पंच मेंबराक कन्सिडर करून ती SIR जावपाक जाय. आयज तुमी कितें केलां, कोण येता फॉर्मां दिता वयता, कोण तुमी स्वता बसा आनी भरा मरे. घरान मेंबर कितले आहा, अमके अमके. एक फॉर्म जर भरपाक एक मनीस जर दवरलो सपोज, जाल्यार ते वेवस्थीत सिस्टमॅटीक जाता. आतां संजय बर्डेन सांगलें ते 4:30 लाख ऑलरेडी फॉर्मां पावलेलीं आहा खंय. स्टार्ट जाली केन्ना आनी पावली केन्ना, कितें खंय ना खंय तरी डावट येता न्हू. सो आयज SIRचें जें काम चालू आहा न्हू, सगळ्या मामलेदारांक हांव रिक्वेस्ट करता की हितून ट्रान्सपरन्सी जायी. प्रेशराचेर त्या बिएलओंक काम करपाक लावं नाका. थोडे बिएलओ बरें काम करता पूण तांकां काम करपाक दिना अशें आयकोंक येयलां. आनी तेंच्या बरोबर आमदारांची बीन गर्दी आमकां नाका. आमदाराचे मेंबर थंय कितें करतले, जितले मेंबर्स ते वचोंक जाय न्हू तितलेच लोकांच्या दाराचेर वचा आनी ती हें करा. हेच्या पयलीं जावंक ना, हेच्या पयलीं जालां. आनी आतां कितें जाता, आतां इतली गडबडी जाल्लेली आहा की रुलींग जी सत्ताधारी पार्टी आहा न्हू तांकां परत सत्तेचेर येवंक जाय म्हणून ते कितेंय करपाक सोदता. कितें तुमचो सरकार सत्तेचेर आसा म्हणून गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंटां तुमकां जायी तशी यूज करूं नाका. एल्वीस गोमसान हेचेर स्टेटमेंट दिल्लेलें आहा ऑलरेडी आनी सगळे कडल्यान स्टेटमेंटां येयत आहा, सगळे कडल्यान कंप्लेनी येत आसा. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार हेचेर सिरियस दखल घेवन कितें ज्या जाग्याचेर चुकीचें घडटा तेचेर मामलेदारान कंट्रोल हाडपाचो ही आमची मागणी. देव बरें करूं. आमी जे कंप्लेनी दिता, जे खंयचे रेजिडंट जावं, फेक वोटींग कार्ड जावं, खंयच्या पुलीस स्टेशनान न्हू आमी कंप्लेनी दिता पळय, तेजेर कोण एक्शन घेयना पुलीस. आमी म्हापशा पुलीस स्टेशनान 3 कंप्लेनी दिल्लेले आसा आनी तेजेर मागलेले आसा की तेंचेर FIR करची म्हणून. मामलेदाराची जावं, कोण फेक रेजिडंट करता तेजी जावं, इलेक्शनाची वोटींग कार्डाची जावं, हे ज्यो कंप्लेनी दिता पळय ते पुलीस आहात पळय ते तेजेर एक्शन घेयनात. हे कित्याक लागून, कितें पुलीस आनी मामलेदार आनी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार मेळोन आसा अशें तरी आमकां दिसता. कित्याक लागून FIR ही जावंकूच जाय. हे चुकी करतात पळय तेजेर FIR जावंक जाय. आनी तेंचेच आमदार सांगतात फाटल्या दिसांनी जोशुआ पिटर डिसोजा म्हणूं लागलो पुलीस प्रशासन फेल जाला म्हणून. फाटल्या दिसांनी दिव्या राणे म्हणूं लागली पुलीस प्रशासन फेल जाला म्हणून. हे कित्याक लागून, हे कंप्लेनी आनी हे सगळे मामलेदार आनी हे सगळे मेळोन आसा, हेंचे कितें तरी सगळे मेळोन हे काम करता. हांगा वाळपय पंचायतीन एक कंप्लेंट दिल्लेली, तेजेर पासून अजून मेरेन एक्शन ना. हे खंय तरी मेळोन हँड इन ग्लावज आहा अशें तरी आमकां दिसता. जे आतां सरकारान स्पेशल इंटेन्सीव रिव्हिजन म्हणून ही कार्यावळ चालू केल्या आनी नवें ते वोटर लिस्ट तयार करपाचें आसा. ताचे बाबतींत सविस्तर आमी तुमचे कडेन चर्चा करपाची आसा. कारण आतां ही SIR जी पळय आसा ताजेर बारकायेन नजर घातली आनी जे तरेन आतां ते SIR कंडक्ट करतात, जे BLO म्हणा आनी बाकीचे जे पार्टीचे म्हणल्यार जे स्थानीक रुलींग पार्टीचे लोक आसात ते घेवन कितें म्हणल्यार ते आतां SIR कंडक्ट करतात. लोकांक घेवन वचून वेगळे तरेचें एक वातावरण निर्माण जालां. आतां तें आमकां प्रत्यक्षांत पळोवपाक मेळटा, आयकुपाक मेळटा. आनी लोकांनी आमकां सांगलां की आतां बाबा ताजेर एक तुमी एक निशेध मारात हे सगळे गोश्टीचेर SIRचेर. आनी ताका लागून एक्झॅक्टली SIRक लागून ज्यो घडणुकी आज घडटात म्हापशां आनी तशेंच बाकीच्या वाठारांनी, बाकीच्या मतदारसंघांनी ताजेर आमी उजवाड घालतले. SIRचो जेन्ना पळय आमी सब्जेक्ट काडटात तेन्ना SIR म्हणल्यार कितें की स्पेशल इंटेन्सीव रिव्हिजन. म्हणल्यार इंटेन्सीव म्हणल्यार कितें, इंटेन्सीव म्हणल्यार ताजे बारकायेन तपास करपाक जाय की बाबा हे जे पळय आमी आतां अपडेट करपाचे आसात रोलर लिस्ट ते सारके इंटेन्सीव जावपाक जाय. म्हणल्यार बारकायेन ताजेर लक्ष घालपाक जाय. जेन्ना आमी पयर गेले चीफ इलेक्टोरल ऑफिसराक मेळपाक गेले संजीव गोयल, तर आमी ताका सहज असो प्रश्न केलो की बाबा रे हू इज अ रायट टू वोट इन गोवा.
रायट कोणा आसा, वोटींग रायट कोणा आसा. स्पेशली जे पळय इन्फ्लक्स भितर चल्ला मायग्रंटां लागून तो आमकां एक कारण आशिल्लें की विचारपाक की बाबा आतां हें वोटींग कोणाक मेळपाचें आसा येता तें इलेक्शनाक. तर तो म्हाका म्हणपाक लागलो इफ यू वॉन्ट टू हॅव अ वोट जाल्यार म्हणपाक लागलो फर्स्ट ही हॅज टू बी अ सिटीजन ऑफ इंडिया. आतां आमच्या कडेन सिटीजनशीप कितें आसा डॉक्युमेंट, तुमी आधार कार्ड पळयात, पॅन कार्ड पळयात, वोटींग कार्ड पळयात, हे सगळी जितली पळय कार्ड तुमकां दिता ताजेर तुका एक सिटीजन म्हणून खंयच नोंदणी जाल्ली ना एज ए सिटीजन ऑफ इंडिया. मागीर दुसरें ताका विचारलें की बाबा आनी कितें क्रायटेरिया. तो म्हणपाक लागलो यू शूड बी एज ऑफ 18, येस टू क्रॉस एज ऑफ 18. बरें हांव म्हणलो. आनी तिसरी ताका विचारलें तेन्ना आमी शॉकाद जाले सारके. हांवें म्हणलें वोटींग कोणाक मेळटलें. फर्स्ट ऑफ ऑल म्हणपाक लागलो सिटीजन ऑफ इंडिया, दुसरें म्हणपाक लागलो येस टू क्रॉस एज ऑफ 18 आनी तिसरें म्हणपाक लागलो जे लोक गोंयांत रावतात फॉर 180 days. पळया जो मनीस म्हणपाक लागलो हांगा गोंयांत 180 days रावता ताका म्हणपाक वोटींग रायट मेळटलें. आतां तुमी पळयात की गोंयांत कितलो आतां मायग्रंट येवन भरला, कितलो लेबर भरला, कोण कितें भरला, कोणाक आतां तर नेपाळी भरल्यात ते कितें लाखांनी आसात. आतां हे भायले जे कोण मायग्रंट आसात तेय आतां झगडी करपाक लागल्यात आमकां टिकेट दी, आमकां रिजर्व कर, हें कर तें कर. सो ह्या परिस्थितीक आमकां दिसलें की बाबा खंय तरी गडबड आसा. की बाबा एक समज म्हणटा मनशाक 6 म्हयने समज गोंयांत रावता आनी ताका वोटींग तर लिस्ट वोटींग रेटा लायट मेळ्ळो आनी समज म्हणटा जे सत्ताधारी लोक आसात, जे रुलींग लोक आसात ते समज म्हणटा 6 म्हयने पयलीं अशें धरून वतात. आतांच जर लोकांक समज म्हणटा हाडून दवरले आनी सांगलें म्हणटा वोटींग केलें धर तर फाल्यां ते तांकां पयशे दिवन अशेंच कित्याक काय म्हणल्यार वोटींग आपलें वोटींग करपाक शकतात. सो आमी हे गोश्टीचें खंडन करतात आनीक गोंय सरकाराक सांगपाक सोदतात की बाबा जे BLO तुमचे वतात, जे आतां SIR घेवन चल्ले तांचे पासून तुमी सावधान रावात की बाबा 6 म्हयन्यांचो जो कोण आसा, जे लेबर दवरले आतां कोणें कोणें अशें भाड्याक बिड्याक, त्या लोकांक वोटींग रायट दिवपाक शकना तुमी. कित्याक ते फक्त काम धंद्याक लागून आयल्यात, ते काम करपाक आयल्यात. आनी फाल्यां समज ह्या लोकांक समज म्हणटा वोटींग तर रायट दिलें जाल्यार आमचे जे पळय मूळ निवासी आसात, गोंयकार आसात, जे पिढ्यानी पिढी हांगा लोक रावल्यात, जे गोंया लागून जे लोकांनी गोंयांक वसयलें, काबाड कश्ट करून कित्याक गोंय सांबाळ्ळें, आतांय सांबाळपाक तांचे व्हॅल्यू कांयच उरपाचो ना. कित्याक वोटिंगाचेर सगळें कित्याक म्हणल्यार सरकार घडटा आनी सरकाराची पॉलिसी जातात. आज सगल्यो कितें काय म्हणल्यार पॉलिसी ज्यो घडटात सरकार करता त्यो सगल्यो एंटी गोवन जावं एंटी गोवा आनी टोटल आमचें जें पळय आतां कॉलेप्स लॉ एंड ऑर्डर जाला तें फक्त आमच्या सरकारा मुळे जालां. त्या खातीर आमी आतां सरकारा कडेन मागणी करतात, चीफ मिनिस्टरा कडेन मागणी करतात की बाबा रे हें सारकें न्ही. तुमी जे पळय SIR जो कंडक्ट करतात, आतां तुमी आमी दुसरो प्रश्न विचारलो की बाबा ते कंडक्ट जे करपी आसात ते कोण कोण येतात. तो म्हणपाक ते BLO येतात आनी BLA येतात. तर BLA जे पळय कोण एजंट आसात, बूथ लेवल एजंटाचे वेगळे वेगळे पार्टीचे, ते कोण दिसनात. अक्षरशः कोण दिसता ते खंयचे तरी पार्टीचे येता आसतले सांगपाक की बाबा हो आपलो मनीस घाल हाका, हे हाका फॉर्म दी, ते हाका मनशाक हें कर. अशें चल्लां. त्या खातीर म्हाका दिसता की जेन्ना तुमी सगळें मॅपींग करतले 2002 ते 2025 जें पळय मॅपींग करतले, जे लिस्ट काडटले ते प्रत्येक वॉर्डा पर्यंत पावपाक जाय. जशें आतां शंकर पळजीन म्हणलें की तुमचो कावन्सिलर जावं ना पंच मेंबर जावं, त्या पंचाक ते मेळपाक जाय. आनी त्या पंचान 10 लोकांक जे गांवचे लोक आसात, जे NGO आसात, एक्टिविस्ट आसात, कोणी आसात, थंयचो विलेजर जो पळय आसा, तो थंयचो मूळ जो गोंयकार आसा त्या मनशाक घेवन तपास करपाक जाय. त्या मनशाक तपास करून जे मॅपींग तुमी केलां तें सारकें आसा काय ना, ताजे नंतर त्यांनी मान्यताय दिली जाल्यार तुमी तेका म्हणल्यार तें इलेक्शन रुलार चडयात, ना चडोवपाची कांय गरज ना. आज अंधाधुंदी जाता. आज सावथाक कित्याक म्हणटात की पासपोर्ट दाखया तुमचो. आमी हेंय विचारलें की बाबा जे लोक आमचे सोडून गेल्यात गोंय पुर्तुगीज पासपोर्टीचे जावं तूं मायग्रेट गोंयचे पासपोर्टाचे गेल्यात, तर तांचे कितें तो म्हणपाक लागलो तांचे समज म्हणटा 2002 आसा आनी आतांय समज तांणी फॉर्म भरला जाल्यार आमी ते कन्सिडर करताले. पूण पासपोर्ट मारपाची गरज कितें आसा. हाजे वयल्यान सिद्ध जाता की जे पळय सावथाचे लोक आसात, जे मायनॉरिटीचे लोक आसात, क्रिस्तांव लोक आसात, तांकां खंय तरी डावलपाचो एक कट रचला 2027 अशें दिसता. तांकां मायनस करपाचें. कित्याक चडशे ते लोक आसात ते भारतीय जनता पार्टीच्या विरोधान आसात. खंय तरी एक कट कारस्थान आसा. त्या खातीर हांव आमच्या जे ओपोजिशनाक आहात तांकां विनवणी करता की गंभीरतायेन हाजेर तुमी विचार करात. SIR हें सादें न्ही, जितलें दिसता तशें ना. पूण बारीक बारीक जेन्ना SIRची आतां प्रक्रिया चालू जाल्या तेन्ना आमकां प्रत्यक्षान दिसता की बाबा हे
हे धोकेबाजी, हे गटबाजी आणि हे सगळे कितें म्हणल्यार कट कारस्थान चलिल्लें आसा ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या फाटल्यान. त्या खातीर हांव आनी आमचो जे पळय सगळे एक्टिविस्ट आसात ते मागणी करतात की बाबा जेन्ना मॅपींग जातलें 2002 तें आतांचें, तें जेन्ना तुमी फायनल करतले तेन्ना तें लिस्ट आमकां पावपाक जाय, प्रत्येक वॉर्डाक पावपाक जाय. वॉर्डांतल्यान तें कितें म्हणल्यार मान्यताय मेळून कितें म्हणल्यार इलेक्ट्रॉल ऑफिसाक वचपाक जाय. ताचे पयलीं ती वचप ना, कित्याक हांगा व्हडली गटबाजी जावपाची आसा. जे बिहाराक घडलें आतां ती बंगालाक SIR करपाचें आसा. तसोच आज गोंयांत चल्ला. SIR करप वायट गोश्ट न्ही, अपडेट करपाकूच जाय आनी ती 10 वर्सांनी करपाक. आतां 20 वर्सांनी जवळ 22 वर्सां जाली चालू. 2002 केल्लें पळय, आतां ते 2025 करतात. सो हे अपडेट करपाकूच जाय. पूण अपडेट करता आसतना ट्रान्सपरन्सी आनी टायम वर जावपाक जाय. टायम तुमी जाता तितलो घेयात. घाई गडबडीन करपाची कांय गरज ना. आमकां ते फाल्यां आमचें गोंय आहा पळय न्ही, कोणाक विकपाचें ना. आतां आमी इतले आतां त्रासांत पडल्यात की आतां आमच्या एक्टिविस्टांक सुद्दां टार्गेट करपाक आनी वेगळे आतां कायदे काडल्यात. आतां जो पळय कायदो काडला नवीन ताचो खंयचो NSC काडला. आमी करपाचें कितें? आमकां समज म्हणून गोंय वाचोवपाक जाय, गोंयकारांक वाचोवपाक जाय, गोंयकार पण वाचोवपाक जाय जाल्यार रस्त्यार भायर सरतलेच. आनी समज म्हणून हेवटेन तेवटेन चूक जाले मागीर ती कायदो घालून आमकां समज बंदिस्त करपाचें कारण आमकां समजना सरकार कितें करपाक सोदता तो. तर ताजेर गंभीरतायेन कितें म्हणल्यार आमच्या ऑपोजिशन आनी बाकीच्या लोकांनी जे पळय कोण आसात एक्रॉस, तांकां खरोखरच जें कितें चल्लां SIRचेर ताची जाणीव आसा, तांणी मुखार सरचें. आनी मामलेदार लेवलाचेर तशें आपले स्टेट लेवलाचेर कमिशन आसा, तशेंच इलेक्ट्रॉल ऑफिसर पणजे खातीर थंय वचून तुमचें कितें आसा घराणें आसा तो तुमचो कितें आसा मेमोरंडम आसा तो ताका दिवचो आनी फ्री फेअर एंड ट्रान्सपरंट कितें म्हणल्यार हो SIR घडोवचो. जेन्ना SIR जातलो पळय तेन्ना एक्सक्लुजन म्हणटा तें आसा. एक्सक्लुजन म्हणल्यार कितें, जे पळय कोण मेल्यात, जे जांचे कोणाचें मरण जालां लिस्टा प्रमाणे, जे कोण मायग्रेट जाल्यात, आनी तशें डुप्लिकेशन. 3 गोश्टी, एक डेथ, एक मायग्रेशन कोणाचें जालां आनी तिसरें म्हणजे डुप्लिकेशन. हाजें लिस्ट आमी मागलां CEO कडेन. आमकां कळपाक जाय न्ही बाबा अमको मनीस समज म्हणून तो डेथ जाला, ओके, ताजें आमचें डॉक्युमेंटेशन जावपाक लागपाक जाय, ताजें डेथ सर्टिफिकेट आमकां मेळपाक जाय. दुसरें मायग्रेशन जें पळय जाता ताजें कितें आसतलें, आनी तिसरें म्हणल्यार डुप्लिकेशन. हे 3 ज्यो बाबी आसात जेन्ना घडटल्यो एज पर द SIR ताजें लिस्ट आमी CEO कडेन मागलां. म्हळ्यार आमकां कळटलें की बाबा ह्या लोकांचें जे वोटर आसात तांचें नांव डिलीट कित्याक जालां तें.